हे लास्ट 7-8 वर्सां आमी आयकले लोकां कडल्यान, जे आमचे सगळ्यात सतत आमकां क्रिटिसायज करताले. पूण काल स्वता गोंयचो जो मुख्यमंत्री आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत त्यांनी आपल्या तोंडान कशें सांगले, खंयच्या खंयच्या गॅजेटान ऑलरेडी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हो प्रूफ जाल्ले आसा, हे तुमी सगळ्यांनी पळयले. आनी हे दाखोवन दिता की जे आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन सदांच डिफायन करपाचे मागताले ते केन्नाच अनकॉन्स्टिट्युशनल जाल्ले, सदांच कॉन्स्टिट्युशनल जाल्ले. आनी आमी सदांच कॉन्स्टिट्युशनल वेनूच आमी सदांच आमची वाटचाल फुडें गेला. आनी आमी इंटरनॅशनल न्हू, आमी नॅशनलिस्ट म्हणून ह्या CMन प्रमोद सावंतान स्वता प्रूफ करून घाल दिले. सो आतां हांव मागता आमचो पार्टी ट्रेजरर बाब अजय खोलकरान फुडें मिडिया ब्रीफ करची. सगळ्यांक तुमकां येवकार. जशें अनिशान सांगले, काल एक हिस्टॉरीक डिस्कशन जालें ऑन पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन रेजोल्यूशन. आनी एवरी टायम जे ऑपोजिशन आहा नाजाल्यार रुलींग आसा नाजाल्यार जे एक्सपर्ट्स आसा ते एवरी टायम म्हणटाले की रेवल्युशनरी गवर्नमेंट्स नाजाल्यार तेंचो आमदार आसा तो स्टडी करून उलयना, नाजाल्यार ते भुरगे आसा म्हणून. आयज आमच्या फाटल्यान खुबशे एक्सपर्ट्स आसा, ते आमकां गायड करता. मात आमची जी टीम आसा, ती जी MLA वांगडा जी असेंब्ली अफेर्स टीम आसा, ती सगळी भुरग्यांचीच आसा. आनी हे भुरगे दीस रात तेज्या वांगडा रावता आनी ताका हेल्प करता, ताका सगळें एक्सप्लेन करता. आनी ह्याच भुरग्यांनी आनी ह्याच भुरग्याच्या भुरग्या आमदारान आयज CMाक फोर्स केल्लो आसा की जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन कोण ते डेफिनेशन एक्सप्लेन करपाक आनी कितें तें सांगपाक. जे सगळे आमकां म्हणटाले, चडशे एक्सपर्ट्स म्हणटाले की आमी भुरगे आसा, आमी सारके शिकना, आमी स्टडी करना, तांकां आयज आमी दाखोवन दिल्लें आसा की जी तेणी डिबेट केली काल कायद्याचेर, जे तेणी ताका जेन्ना स्पीच करपाक चान्स मेळ्ळो, तेणी ते सगळे सेक्शन्स सांगले, आर्टिकल्स सांगले, कॉन्स्टिट्युशन सांगले, जे करंट रेग्युलेशन्स आसा ते सांगले, गोंयचे कायदे सांगले, आमचे कोड ऑफ कम्युनिटीज सांगले, सिवील कोड सांगले. हितूनसून ह्याच भुरग्यांनी आनी ह्याच आमदारान CMाक घाम काडलो असेंब्लीन आनी ताका फोर्स केलो की गोंयकार कोण ते डिफायन करपाक. आनी हेज्याय फुडें तुमी पळयलां आसतलें की हेज्याय फुडें जे आमचे आतां अजेंडा आसा असेंब्लीन, ते करून तेच नेटान आमचो आमदार उलयतलो. फॉर एग्जाम्पल आमचे ऑलरेडी जो अजेंडा आउट जाल्लो आसा, थंयसर चेंज इन सरनेम जे आमचे कॉलिंग अटेन्शन पोस्टपोन जाल्ले ते सोमारा येवपाचे आसा. तेगेरी तो कसो चेंज इन सरनेम जाता, कशी कायद्याची बाजू आसा आनी कशें हे सरकार आनी वो BJP गव्हर्मेंट कशें चेंज इन सरनेम करता आनी कशें प्रमोट करता, हे आमचो आमदार मांडटलो. तेज्या नंतर खुबशे डिमांड्स आसा, व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड्स आसा. फॉर एग्जाम्पल ह्या सोमारा आमी दाखयतले पंचायत मिनिस्टर तो स्वताक गब्बर म्हणटा, ताका आमी गोवा पंचायत राज एक्ट 1994 शिकयतले. आमचो आमदार ताका गोवा पंचायत राज एक्ट 1994 आनी रुल्स कितें आहा ते शिकयतले. मागीर TCP मिनिस्टराक आमी TCP एक्ट आहा कितें ते शिकयतले. कशें इल्लिगल कन्वर्जन जाता तेजें कॉन्स्टिट्युशन कशें ऑल ओवर गोवा कशें कन्वर्जन जाता ते शिकयतले. तशेंच तरेतरेचे आमचे बाकीचे रेजोल्युशन्स आसा, बाकीचे जर आमचे जर आमी एक प्रायवेट बील घातला तेवूय जर येयल्यार तेजेरूय तो कायद्याची बाजू मांडटलो आनी डिस्कशन करतलो. सांगपाचो उद्देश एकूच की आमी आयज दाखोवन दिलें की आमी स्टडी करता, जी आमची टीम आसा फूल ती स्टडी करून आमदाराक ट्रेन करता, तेच्या वांगडा रावता, ताका हेल्प करता आनी तेच मुद्दे तो तेच नेटान मांडटा. आनी सगळे जे रुलींग आमदार आसा तांकां घाम काडटा. तुमी पयले कशें काल डिबेट जाता तांकां डिस्टर्ब करताले. कित्याक डिस्टर्ब करताले? एकूच रिजन, तेजें रिजन एकूच आसा की तो कायद्याची बाजू मांडटालो, तो सगळें शिकोवन उलयतालो. सो अशेंच तुमकां दिसतलें की फुडले जे 5 दीस नेक्स्ट 5 दीस येता तेन्ना तेच नेटान तो करता आनी फुडले जे आनीक 5 दीस आसा तेच नेटान तो
फुडली जी असेंब्ली प्रोसिडींग्स आसा आमचो आमदार उलयतलो आनी एवरी टायम आमी तेच्या फाटल्यान रावतले आनी आमी तेका कॉंग्रॅच्युलेट करता की ती प्रोसिडींग्स तेणी जे हिस्टोरीक डिस्कशन केलें जाच्या पयलीं केन्नाच जावं ना ताका लागून आमी जी स्टेट टीम आसा रेवोल्युशनरी गोंयची पार्टी ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता. हांव मागता आमचो फुडलो स्पिकर तेणी ही तेका कडेन मागता की फुडली जी तो विरेश बोरकर पयलो. हो विरेश बोरकर काल उलयला ती एक दिसाची मेहनत न्ही. जशें अजयान म्हणलें हेज्या पयलीं आमकां खूब जाणां भुरगे म्हणटाले. हे भुरग्यान फाटलीं 8 वर्सां आपली जी पीक ऑफ द करियर आसा ती घातलेली आसा. प्रत्येक गोंयचे कान्या कोपऱ्यान प्रत्येक गांवांत वचून तेणें हें सगळें शिक्षण घेतलेलें आसा आनी गोंयकारांक कितें लागता, गोंयकारांक खंय त्रास आसा हें सगळें जावन तो आयज एसेंब्लीन भक्कमपणे गोंयकारांची एक बाजू मांडटा. काल तुमी जो विरेश बोरकर पळयल्लो तो विरेश बोरकर प्रत्येक जाण आमकां सांगताले. पूण जेन्ना हें सुरवात जालें तेन्ना जें आयज घडटा तें सगळ्यांचें तेंच्यांनी जशें अजयान म्हणलें सीएमाच्या तोंडानूच ते आयकपाक आमकां मेळ्ळें. आनी जी फ्लोर स्ट्रॅटेजी आसा
तेंचो आसूं तो आयज प्रत्येक जाण आमच्या बरोबर आसा आनी बरोबर रावतलो अशें हांव अशें हें करता. तुमकां सगळ्यांक येवकार. तशें आमचो अनीश विश्वेश आनी अजयान तुमकां ब्रीफ केलें की आमचो आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आमच्या गोंयच्या यंगस्ट